हॅलो यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? आम्ही बरी आहे. हाय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. ब्लॉग आम्ही वचोय आज स्टार्ट कोताय. क्लासान बीन येयली तेंक पावयन, चाव पिली, आमगे काम बीन करपा आसलो ते केले आनी आतां बसलोली. आणि आज माझी उठपा लेट जालो सकाळी. हे अलार्म बंद केला आणि सगळ्यात परतून न्हिदोला आणि अरे वयल्या हांवें अलार्म बंद केलो ना रे. आ हांव तो अलार्म कितकून बंद जालो तो. आणि वयल्या म्हाका जाता तूं अलार्म बंद करून परतून न्हिदोलो कितें रे वय. हांव आलो तेश कोणशा बेडा वयच्या मोबायल दवरलो थिंगाचो हें आलोलें. तो पूण सोदां न्हू अलार्म बंद कोता आनी परतून न्हिदोता, तेका संवय आहा तेका लागून तेका विचारलें. हय, आतां म्हाका केलो ताणें एक्सपोज केलो. आनी हय मागीर लेट जालो उठपा आनी मागीर धांवताय हुंदरां भाशेन म्हळ्यार जालें सगलें काम टायमार जालें. भुरग्यां इस्कुला पावयलीं, टायमार पावयलीं आनी मागीर येयलीं घरा आनी होच आतां व्लॉग स्टार्ट केला. मागीर आयज आमी आतां हाडपा वयतलीं आनी मातशें वगतान भायर सोताय आनी मागीर तेच्या फाटल्यान तेशी सावन तेंक घेवन थिंगा ड्रॉप्स घालपा वयतलीं. ते सुवर्णा प्रसन घाताय न्हू तेंकां एवरी मंथ, आयज हा ते आनी तेच्या फाटल्यान हूंय वयताय ते मागीर दाखयताय. हय आतां आमी न्हेसपा वयतलीं आनी बायस वतलीं तेंकां हाडपा वचपा भुरग्यांक आनी मागीर दाखयताय तुमकां खंयचे कडेन वयताय तीं आनी मागीर मुखावेल प्लॅन देखून कितें आसा तो दाखयताय. सो स्टे ट्यून टू आवर प्रिंसेस समारा चॅनल. बाय बाय. बाय बाय. A few moments later. आनी इंचो आतां आमी रेडी जालीं, आतां आमी वयताय तेंकां हाडपा. आनी इंचो आतां आमी भायर सोली वचपा तेंकां हाडपा. इंचोय सारीत मागीर दाखयताय. इंचोय सेमू येयले स्कूलसून. हाय. आनी हो चोय कुकूल. आतां आमी येयलीं ड्रॉप्स बीन घालून येयलीं आनी इंचोय हाय सेमू आनी कुकूल सारीत थिंग रावलां. ते केजिया येतो न्हू थिंगा ते ड्रॉप्स बीन घातले मागीर ते आमी जॉइन जातोले. आतां आमी वयताय. सेमू टेल रे वेर आर वी गोइंग? We are going to restaurant. ओके, आयज आमी रेस्टॉरंटा वयताय आनी मागीर थिंग दाखयता तुमकां. Bye. Bye. See you there. Come. आतां पावली बसले ऑर्डर बीन दिल्या. हिंगा ऑर्डर केलो म्हाका फ्रूट पंच आनी हें जेवण भुरग्यां फीश थाली तेंक लेपो लायक तेका लागून लेपो ऑर्डर केल्ले आनी किंग फीश फ्रायड रायस आनी स्क्विड्स आडोले मसाला आनी बरें आलोलें जेवण एन्जॉय केलां आमी. आनी इंचो आतां पावली लंच बीन करून घरा आनी बरें आलोलें जेवण बरें आलोलें आनी ती दाखयता कितें कोताय ती.
ही न्हिदले टायर्ड झाली न्ही ती वताची आनी हेंचो एकले हा 2 hours later. आनी चोय चोय सेमोन हेअरस्टायल केले आपणाकूच चोय नेकलेस बीन घायल तेणे न्हू रे बाबा This is for my. ब्युटिफूल हा This is for my dicky. That suitcase. which Masi got Yeah, for my birthday. सांग Tell me how I'm looking. Comment. आनी चोय आतां आमी हेरया वचपा भायर सोताय न्हू चोयताय बरी हा जाल्यार तुमकां दाखयताय न्हू रे हय चोय ह्या कितें आहा ते हेरया सारकी लूट आसत म्हाका जाय येयल्या हेर म्हळ्यार चोया आतां राती गोडे कामा लोक बी येतो न्हू आतां चोया लूट ह्या कितें तें चोया चल मागीर दाखयताय तुमकां आनी मागीर आमगेलें शॉपिंग बीन जाल म्हटल्यार आमी गेम खेळपा लागली हिंगा सगलीं खेळटालीं एवरी टायम खेळटाय आमी ही गेम लायक जाता आमकां भुरग्यांकूय सारकें लायक जाता सेमू आनी जायत्यो खेळटाय ह्यो गेम्स कितल्यो खेळपा रेडी ते आनी सगल्यांनी आमी बरें एन्जॉय केलें आनी तेच्या फाटल्यान मागीर सेमू आनिकूय गेम्स बीन खेळ्ळे आनी म्हाका चड लागोलें आनी सेमू आनी पुतू तेंक दोगांकूय ज्यूस लागोले आनी सारिताकूय ज्यूस लागोलो गरमा गरम ले भैया गरम गरम Hi everyone. I just came from festival. Nove festival. I changed my clothes. Now I'm ready to sleep. Before going to sleep, I want to show you all something. I got this and I love bangles. I got this also. Please tell me this one and this one. And one more I have. Like this. And like this. And see, it has a butterfly here. It has this ribbon. Finally, my mama got and my Aya got a surprise for me. It's so beautiful. It's a mermaid. It has bangles. It has a t-shirt. It has a skirt. And it has a big tail.
It's mice. It has a crown up. Look how. And I love the rainbow color. Ani ao video end kota. If you like my video, subscribe and support us. If you didn't subscribe, subscribe. Bye bye.